मुड्डी सोनारबाग बंदाऱ्याच्या संदर्भात म्हाका कोणेच विश्वासांत घेवना। मात आतां उदकास्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर आनी मुखेलमंत्री दोतोर सावंत हांची मुड्डीच्या थळाव्यां कडेन भेट घालून हाडटलो तेन्ना बंदाऱ्याक लागून निर्माण जावपी त्रास लोकांनी तांच्या मुखार मांडचे म्हूण मंत्री रवी नायक उलयला। तशेंच सेक्शन 144 लायला तो काडचो म्हूण थंयच्या थळाव्यांची मागणी आसा। आरडीएक्स गोवा खातीर फोणेच्यान विदिता प्रभू। आयज हांगा आमी लेक मेळपाक येयल्ली आसा जे बंदाऱ्या बद्दल, जे तांकां खूब त्रास जाता आनी हे फुडें तांकां तशें त्रास जावपाक नाका म्हणून ते आयज आमी ह्या MLA कडेन मेळपाक येयल्या। सरकारान 144 कलम लावन ऑलरेडी गांवांत काम स्टार्ट केलें ह्या बंदाराचें, तेन्ना लोकांचें म्हणणें आसा की श्वासान घेना म्हणून। हय, आमी पळयलां की तेन्ना एका जेन्ना फ्लड जाता तेन्ना सगळो आख्खो गांवचो लोक गांव बुडटा आनी स्वता हांवें बी पळयलां की गांव बुडटा तो आनी आमकां दिसता की खरेंच ते गांव बुडटा ते लोकांक खूब त्रास जाता हें तांकां जावपाक नाका। आनी जे 144 कलम लायला तो तांकां समज आमची तेंच्या घरान कोणूय एक मनीस येता जावं कितें पुजा आसा ते लोकांनी कशें वचपाचें, ते 144 कलम लायले जाल्यार ते कशें वयतले तेचेर तेणें मातशें सरकारान विचारचें। पंचायत लोकां बरोबर आसा काय ना? आमी सगळे आमी जाणात की ते बुडटा म्हणटकूच आमी सगळे लोकां बरोबरूच आसा। तांकां आमी दाखयले तेंगेले हाडी आहा, तेंच्यांनी एका दिसा एकाच विकान तिनूय पंचायतींनी रेजोल्युशन घेतलेले आनी सगळ्यांचे ड्राफ्टींग सेम आसले। हे ड्राफ्टींग सेम आसले पळय, खंय तरी तेंचे हे आसले की कोणी तरी तांकां सांगला तुमी हे रेजोल्युशन घ्या म्हणून। आमी 4 times डेगेटे घेतला, ग्रामसभेक घेवन आसले आनीक ते रेजोल्युशन कशें आसले ते कितें आसले लोकांनी म्हणलेले आमचें उदक जें आसा तें झरे जी व्हांवता आनी वेस्टान वयता पळय तें उदक आमकां फिल्टर करून वयर दिवचें। हांव पयलो आमदार आशिल्लो तेन्ना गांवच्या लोकांनी अशें सांगलें करता लोकांक गांव पंचायतीन घेतना कोणें सांगलें डिपार्टमेंटान सांगलें फ्लडींग जाल्लें येता म्हाका दिसता तुमी वचत पळयता कितलें उदक थंय जाल्लें घरान आमी हांवें भोंवला न्हू परत जावपाक शकता पयशांक जेन्ना आमी हे केल्या तेन्ना आमी थंय आनी उजरो उदक येता थंय ते त्या वेळार आमी थंय ते आयज पर्यंत आमी तांकां वापरता पयस सुद्दां तांकां जेन्ना बुडलां तेका दोंगरा वयल्या व्हरून घेवन आमचो हो मंगलदास सगळे फुडें जावन तेणें जेवण दिलें घालून दिलें बुडलें दिलें आमी तशें मदत करता लोकां आदीच भंय आसा परत उडटलें म्हणून बांदलें जाल्यार परत उडटलें म्हणून लोकां भंय आसा तें आतां म्हाका हांव सगळें कितें पावसाचें म्हाका कांय खबर आसा तुमकां केन्ना कितें जाय तें म्हाका कांय खबर आसा गांवच्या लोकांक खबर आसा गांवच्या लोकांक कितें तें आयकून घेवपाचें काम तें मिनिस्टर तांचे मिनिस्टर आनी एकोडो दिता आनी तें कोणी गाडी गाडी आयकून घेतलें त्या विशीं जितलेंच सविस्तर तेजे दोगी सांगलें लोकांक सांगपाचें जावं ऑर्डर मिनिस्टर किंवा हो चीफ मिनिस्टर।